आज शिमेपायण ह्या भागात नवे रस्त्याची शुभारंभ ह्या कार्यक्रमाक उपस्थित असतात आमच्यो सरपंचा बाय दिशा सतरकर, आमच्यो आदल्यो सरपंचा बाय हर्षा गावडे, या भागाचे पंच सदस्य श्री सुभाष बाप गावडे, आदले या भागाचे पंच सदस्य आणि विद्यमान पंच सदस्य शेजारच्या भागाचे श्री रणजित बाप देसाई, बाकीचे सगळे म्हणजे विलेज पंचायत, रेवळचे पंच आणि विंगड वाठारातले पंच सदस्य, हांगा उपस्थित आशिल्ले ग्रामस्थ, नव्यानूच आमकां असिस्टंट इंजिनियर म्हणून मेळिल्ले आसात ते दिलीप बाप केरकर, म्हजी ल्हान मणकुली भुरगीं, म्हजी ताई, माई, आजी, तुमकां सगळ्यांक म्हजो मायमोगाचो नमस्कार. खूब बरें दिसलें ज्या वेळाचेर म्हाका दिसता हांव 2012 प्रियोळ मतदारसंघान निवडणुकीक उबो राविल्लो त्या वेळाचेर हांव प्रचाराच्या दरम्यान ह्या उंच अशा टेकडीचेर आयिल्लो आशिल्लो आनी एकूच एक ह्या ग्रामस्थांची मागणी आशिल्ली की आमकां मोटर एक्सेसिबल रस्तो करून दिवचो, कितें तरी उपाय काडचो. तदनंतर 2017 हांव आमदार जालो आणि खास करून कांदिवलीकर, बाकीचे सगळे आमचे गुरुजी, सामके जाणते, ज्यांच्यांनी ह्या रस्त्या खातीर खूबशे अशे फॉलोअप केले. त्याचप्रमाणे म्हजे कार्यालय जे आसा त्या कार्यालयाच्या माध्यमांतल्यान जायनाशिल्ली गोष्ट खास करून आज मोठे दमाजान आणि मोठे उमेदीन तांच्यांनी हो कार्यक्रमाचे आयोजन केल्ले आसात. गेली कित्येक वर्सांची मागणी आज तांचे हृदय भरून आयिल्ले आसात, म्हजें काळीज भरून आयिल्लें आसात. कारण आमची एकमेव सेवा सुरवात पासून आमी म्हणिल्ले आशिल्ले की म्हजो प्रियोळ मतदारसंघ हो दोंगुर्ल्यांनी, कुळागर, भाटां आणि वजऱ्या न्हंयांनी भरिल्लो हो मतदारसंघ. म्हणजे एक स्वप्न आशिल्लें की प्रत्येकाच्या घरादारान एक्सेस पावचो, रोड पावचो, जेणे करून आपत्कालीन परिस्थितीन कोणी एखादे वेळ जर बरो ना जालो, ताजेर प्रसंग जर आयलो जाल्यार एम्ब्युलन्स तरी तांच्या दारान पावपाक जाय. हे अजूनय स्वप्न अजूनय हावेस घेऊन आम्ही मुखार म्हजे पंच मेंबर्स, म्हजे कार्यकर्ते, ग्रामस्थ आज वावर करीत आसात. आणि जे कितें काही गोष्टी आमी उत्तर दिल्ले आशिल्ले म्हणून हांव सदांच सांगता, प्रियोळ मतदारसंघातल्या स्वाभिमानी आणि अभिमानी मतदारसंघातल्या आणि कार्यकर्त्यांच्या डिक्शनरीन ना हो शब्द ना आणि अशक्य अशें कांयच ना हे आमी वारंवार दाखोवन दिल्लें आसा. आणि हे जे सगळे जर श्रेय जर कोणाक जर वता ते पाठपुरावो केल्ले आणि जी इच्छा आकांक्षा घेऊन ह्या ग्रामीण भागातलो आम्ही विकास ह्याच एक्सेसातल्या माध्यमांतल्यान करपाक शकता. त्यांचो आनी एकूय विशय आशिल्लो की उदक वयर चडनाशिल्लें. हो उदकाचे थेंबे खातीर हे जे ग्रामस्थ जे आसात ते तरसताले, पूण ह्याचो आज उपाय योजना करून ह्या ग्रामस्थांक सुद्धा उदक, तांकां रस्तो, हे सगळ्यो काही गोष्टी आज पूर्ण करता आसतना त्यांचे आम्ही दिल्ले उतर त्या आज आबेरतूर करता आसतना खूपच समाधान दिसता. ह्या पार्श्वभूमीचेर हांव आमचे असिस्टंट इंजिनियर कार्यालय जे आसा ते आमचे ज्युनियर इंजिनियर तन्मय बाप केरकर, आत्ताचे आमचे असिस्टंट इंजिनियर दिलीप बाप केरकर, आदले आमचे आणि कॉन्ट्रॅक्टर, एक खूप महत्वाचे रोल त्यांनी बजावलेलो आसा. आणि म्हणूनच ज्या वेळाचेर आमी आज वयर वतले त्या वेळाचेर तुमकां कळटलें की खंय आमी हो रस्तो वेल्लो आसा. म्हाका दिसता अशेच रस्ते आणि 2-3 आमचे काम सुरू आसात. हांव ह्या माध्यमांतल्यान इतलेंच मागतलो संपूर्ण गोंयच्या लोकांकडे की मनीस जेन्ना जन्म घेता तेन्ना साधन सुविधेचो अभाव केन्नाच आसपाक जायना. पूण जी जमिनीचो जो विशय जो आसा तो सडळ हस्ते किंवा कोणाचेच तरेचे ऑब्जेक्शन न आता आसतना काम करपाक जर आमकां जर दिलें जाल्यार म्हाका दिसता आमी बरी तरेची सेवा दिवपाक शकता. कारण केन्ना कोणाक खंयच्या रस्त्याचो कोणाक गरज पडटा हे आमकां सांगपाक शकना. आणि म्हणूनच
आज जाणी जाणीन ह्या रस्त्या खातीर आमकां सहकार्य केल्ले आसा, ज्यांच्यांनी सहभाग दाखयलेलो आसा त्यांचे हांव खूप खूप मनापासून आभार व्यक्त करतलो आणि अभिनंदन करता आमचे ह्या सगळ्या वाड्यार राहणाऱ्या सगळ्या लोकांचो, कारण ताणें एक संयम दाखयलो आणि हांव सदांच म्हणटा संयम जर मनशान जर राखलो जाल्यार काम एखादो भशेन जावपाक शकता, परंतु तो बरें जर आमकां जर टेस्ट जर करतलो तेजी चव जर आमकां चाखपाक जर मेळटली जाल्यार वायट किंवा म्हणजे त्रास हो कितें पयलो आमकां जर जालो जाल्यार आमी बरे तरेन तेजो सांबाळ करपाक शकता. आणि हांव इतलेंच म्हणटलो, ह्या शिमे पायणीच्या म्हाका दिसता आमचे दोन्ही पंच आशिल्ले, आतांचो पंच आसा, आदलो पंच आसा, बरीचशी कामां त्या वेळाचेर आमी केल्ली आशिल्ली. ह्या प्रेम मतदारसंघात जितले कामां आमच्या मुखार मांडिल्ले आसात ते पूर्ण करपा खातीर म्हजे पंचायतीचे सकट जिल्हा पंचायतीचे बरोबर आमी कटिबद्ध आसात. आजच्या ह्या नव्या म्हाका दिसता पयलेच पावट आमी दुसरो बिस्तरो आसतना आमी फाउंडेशन घालताले आनी आमी लोकांक उगडो करून दिताले, पण आज म्हाकाय खूब बरें दिसलें. म्हणजे हांव एक मोठेपण सांगना, ह्या आमचे मास्तर जे आसात, आमचे ग्रामस्थ जे आसात ते म्हाका सहज मेळपाक आयले आनी ते सांगपाक लागले की सर आमच्या रस्त्याचे उद्घाटन जावपाक जाय. म्हजे डोळे भरून आयले, कारण एक माणुसकीचे उदाहरण जर आज जर कुडीन जर दिल्लें जाल्यार ह्या सगळ्या आमच्या ग्रामस्थांनी दिल्ले आसात. जाल्यार बरेचशे फावटी आमी कितें पळयतात, काम जालें वयज मेलो, अशे तरेची परिस्थिती आमी खुबशे कडेन पळयलेले आसा. आमकां गरज म्हणजे अशें आसा की आमकां वाटच नाशिल्ली, वाट नाशिल्ली, रस्तो ना, वाट ना, ताका लागून पांय वाटेन येण्या जाण्या सगळें आशिल्ले आनी लोक वस्ती वाडली, घरांय वाडली थंयसर, ताका लागून भुरगीं बाळां सगळीं आसा. हेची जाणीव घेवन आमी मागीर आमदार आसा पळय गेले, आमदारां कडेन वचून तांकां कथा सांगितली सगळी आनी तांकां ती पटली, तेंच्यांनी तो प्रयत्न केलो आनी आयज आमी त्या रस्त्याचें आमी उद्घाटन हे करता. हे आमकां आनंदाची बाब आहा. आतां रिक्षा सुद्दां 3 जाणांनी घेवन वयर वयता. कालच कोणी तरी रिक्षा हाडली, ती समज घरा पर्यंत गेली. म्हणजे हे जे सगळी घरां आतां आसा ती तांकां सगळ्यांनी रस्तो घरा पर्यंत गेल्लो आसा. सो तुमी जेन्ना पयलीं घर बांदलें तेन्ना परिस्थिती कशी आशिल्ली? तेन्ना परिस्थिती अशी न्हू, दुसऱ्याच्या प्लॉटातून पायवाट होती. हां, प्लॉट दुसऱ्याचो तेतून पायवाट होती आनी पायवाटेन आमी ये जा करताले. मागीर कोणी बरो बिरो ना जाल्यार? बरो बी ना बरो बिरो ना जाल्यार मागीर एक तर ताका उचलून हाडपाचो. म्हाज्याच बायले बरी नाशिल्ली म्हणून तिका त्या मुलान खांद्यार मारली आनी खांद्यार मारून ती घेवन येयलो आनी ती घेवन येवन गाडयेंत घालून आमी बांबोळे गेल्या. पण ती काय बांबोळी तशी नेल्यामुळे आमकां जाणीव जाली की आमकां रस्त्याची खूब गरज आसा आनी म्हणून आमी आमदार साहेबां कडेन गेले. आमदार साहेबांनी सांगले, तांकां पटोवन दिले आनी रस्तो मग त्यांनी जेन्ना होकार दिलो त्याची परिणिती आज जाता की आज आमी त्या रस्त्याचें उद्घाटन करता. रस्त्याचें काम कशा पद्दतीन केल्लें आसा कॉन्ट्रॅक्टरान? काम बरें केलां तेणी, बरें उडयलां. बरें उरल्या. मदीं मदीं मातशें गॅप घेतला पण ते बरें आसा. ते काम सुंदर केल्लें आसा. काम बरें आसा. ओके. म्हणजे रिक्षा चडोवन वयर वयता घरा डायरेक्ट वयता. म्हणजे काम बरें आसा म्हणपाचें. ओके. तुमचें नांव कितें भाऊ? म्हाजें नांव दौलतराव खानविलकर. हां, ओके. आतां कितलीं घरां आसा वयर? आतां 8-10 घरां आसा. 8-10 घरां आसा. म्हणजे आतां खंय तरी घरां वाडलेलीं आसा. वाडली आतां घरां वाडली, भुरगीं वाडली, मनशां वाडली, सगळे वाडले आनी आतां एक चाळ कशी जाल्या आमची. नाजाल्यार हांव एकटोच 91 गेल्लो. हां, 91 गेल्लो तेन्ना हांव एकटोच आशिल्लो. म्हणजे एकटो म्हणजे आमी मुलां बाळां बायल बी सगळीं आमी एकटे आशिल्ले. आमी सगळें सामान आमचे डोक्यान व्हरून घर बांदलां. मजुरे येवंक तयार ना, रस्तोय बरो नाशिल्लो, चिरे टाकूकय रडटालो. म्हणजे 91 ते आयज पर्यंत तुमी हे त्रास काडटले ते आयज खंय तरी तुमचे आज आमकां इतके आनंद जाता की आमच्या आमदाराक खंय दवरूं आनी खंय नाका अशें आमकां दिसता. आनी ताका लागून आमदारान एक काम बरें केलें की जशें तो उलयलो तशें तें काम केलें आनी म्हणून ती मराठींतली एक म्हण आठवता. आतां बरें जालें सूख न्हू. हांव भोंवपा येनाशिल्ली ती आतां येता मातशें हांगा पर्यंत येता आनी वयता.
कितले वर्साची मागणी आशिल्ली? मागणी असा आता झाली 20-25 वर्ष आता. ही घरा जाल्यार मग सगळ्यांनी सुरुवात केली. म्हणजे खंय तरी वयतलो जाल्यार तुमकां चलोन येवचें पडटालें. हातीक धरून हाडटाले आनी बसयताले गाडयेक. दोतोरागेर सुद्दां वयतलो जाल्यार उखलून व्हरचें पडप. उकलून पयलीं उचलूनच जाले 6 महिने. हां. ह्या मुलांनी माझ्या पाठीवर घेऊन सुद्धा होत नाही मला आजारी असताना. आज आपल्या आमदारानं हे काम करून दाखवलं. आमदारान पाया पडून गेलेले माझ्या हां निवडणुकीक मतां गेले हां. तेव्हा आशीर्वाद दिलो तांकां. तो झालो सारको. आणि तुमचो रस्तो करून दिलो. ओके. तुमची आई नाव कितें? माझे सुजाता. म्हाजें नांव अमोल खानविलकर. आमी हांगाच रावता पयर, पण बरीच वर्सां जालीं आमी त्रास काडला की एम्बुलन्स वचनाशिल्ली किंवा कोणी सिरियस पेशंट आसलो जाल्यार ताका उखलून हाडचें पडटालें. कितें समजा हेवी सामान आहा जाल्यार सुद्दां तें माथ्यानूच व्हरचें पडटालें. पूण आतां जवळपास 10-15 वर्सां नंतर फाटी लागल्या नंतर आयज हो रस्तो आमकां दिसता हांगा. सो हांव तेच्या फाटल्यान आसलेल्यांक न्ही किंवा तेच्या फाटसून जे मेहनत करणारे आसा तांकां सगळ्यांनी धन्यवाद दिता. आनी हेचो बेनिफीट किंवा हो आजून डेवलप जावचो अशेंय तेंचे कडेन हांव मागता की काही जाग्याचेर अजून थोडेंशें काम उरलां, तें इनकम्प्लीट आसा अशें म्हणना हांव, पूण ताका टायम लागतलो. पूण मेन गरज आशिल्ली ती रस्त्याची. जे सामान व्हरपाकूय त्रास जातालो किंवा वयलें जें काम उरलां तेकाय रस्त्याची गरज आहा की तें सामान वयर पावोवपाक जाय. सो ताका लागून आयज हो रस्तो आमी आमच्या फुडें सरून किंवा आमचे जे सपोर्टर आसात, लिडर्स आसात, तेंच्यांनी फुडाकार घेवन हो रस्तो केल्लेलो आसा. आनी मोठो वांटो हांगा आसा तो आमचो गोविंद बाब. सो हेच्या सहकार्यान आज बऱ्या तरेन हें जाल्लें आहा. PWD सपोर्ट आसा आनी लोकांचोय ताका सपोर्ट आशिल्लो. सो रस्तो आयज जाल्लेलो आसा. सो सगळ्यांनी तेजो बेनिफीट मेळचो